हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर तुजे डेली कंप्लेनी मरे, डेली कंप्लेनी. एक दीस असो आहा रे ज्या दिसा तुजी कंप्लेंट ना. तूं कितें करूंक उठला? तूं फोणान घालूंक उठला आमकां लोकांक, फोणान घालपाक उठला आनी कंप्लेनी कसले वयता ते पयशे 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 पयशे. हें फक्त आनीक कांय ना. कितें रे मनशाक मरे मनीसपण म्हणटा तें आसोंक जाय. पयशे म्हटल्यार सगळें न्हू रे. पयशे म्हटल्यार सगळें न्हू. मनीस नागडो येयला नागडो वयतलो. कितें जिवनान बरें कर, बरें कर्म कर. लोक आमकां आतां सांगता ते बेश्टेच सांगता. कविता आयक आतां. भाई टॅक्सीकारांक कित्याक सतयता? कवितेचें नांव. भाई टॅक्सीकारांक कित्याक सतयता? अरे भाई टॅक्सीकार आमचे मेहनतीन पोट भरता. अरे भाई टॅक्सीकार आमचे मेहनतीन पोट भरता. भाडी मेळपाक रात दीस त्रास काडटा. तांकां भाडें मेळ्ळें जाल्यार तेंचें पोट भरता. भाडें मेळना जाल्यार ते टेन्शन काडटा. भाडें मेळना जाल्यार ते टेन्शन काडटा. फुटलां रे तुजें पोट, फुटलां रे तुजें पोट. कित्याक रे तेंचें पोट मारता? कित्याक रे तेंचें पोट मारता? भाडें मेळपाक आशेन ते हार्बर वयता. भाडें मेळपाक आशेन ते हार्बर वयता. तकतकत भाड्याची वाट पळयता. तकतकत भाड्याची वाट पळयता. भाडें मेळ्ळें जाल्यार तुजे मनीस येता तेंचे कडेन हात फुडें करता. भाडें मेळ्ळें जाल्यार तुजे मनीस येता तेंचे कडेन हात फुडें करता. दिना जाल्यार दादागिरी करता. कित्याक रे भाई तेंचें पोट मारता? कित्याक रे भाई तेंचें पोट मारता? अरे निर्दय मनशा तेंकां फॅमिली आसा. अरे निर्दय मनशा तेंकां फॅमिली आसा. संवसार तेंचो टॅक्सीचेर निर्भर आसा. संवसार तेंचो टॅक्सीचेर निर्भर आसा. भुरग्यांचें शिक्षण तेचेरूच चालू आसा. भुरग्यांचें शिक्षण तेचेरूच चालू आसा. इन्स्टॉलमेंटाचें वजें भाड्याचेरूच अवलंबून आसा. इन्स्टॉलमेंटाचें वजें भाड्याचेरूच अवलंबून आसा. आनी तूं एक राकस कसो तोंड उगडें करून आसा. आनी तूं एक राकस कसो तोंड उगडें करून आसा. कसली रे तुका इतली पयशाची आशा आसा? कसली रे तुका इतली पयशाची आशा आसा? एलमोंती कडेन प्रोजेक्ट येता थंयसरूय तुजे हात फुडें येता. एलमोंती कडेन प्रोजेक्ट येता थंयसरूय तुजे हात फुडें येता. आयज भाई तूं सगळी कडेन खाता. आयज भाई तूं सगळी कडेन खाता. म्हाका दी म्हाका दी म्हाका दी. हें सगळी कडेन आयकोंक येता. हें सगळी कडेन आयकोंक येता. आयज धंदेकारांचो भाई तूं जीव खाता. आयज धंदेकारांचो भाई तूं जीव खाता. ओल्ड बिल्डींग पडपाक येता. ओल्ड बिल्डींग पडपाक येता. कॉन्ट्रॅक्टर बाबडो काम करपाक येता. ओल्ड बिल्डींग पडपाक येता. कॉन्ट्रॅक्टर बाबडो काम करपाक येता. थंयसरूय ते पयशांक येता. पयशे घेता ते घेता तरी तांकां सतयता. भाई तुजें आयज काल नाका जाल्लें आयकोंक येता. भाई तुजें आयज काल नाका जाल्लें आयकोंक येता. भाई तुका आमी राजकारणी म्हणून हाडलो. भाई तुका आमी राजकारणी म्हणून हाडलो. पळयता जाल्यार तुका गू आवडलो. पळयता जाल्यार तुका गू आवडलो. तूं वचोन त्या गुवाच्या खात्यान पडलो. गुवाचें खातें मेळटकूच सोमतोच करोडाचो टेंडर काडलो. ते पायप बदल म्हणून कोण रे तुज्या फुड्यान भाड्याक पडलो? ते पायप बदल म्हणून कोण रे तुज्या फुड्यान भाड्याक पडलो? अरे पापिया आमच्या टॅक्सीकारांक तरी सोड. अरे पापिया आमच्या टॅक्सीकारांक तरी सोड. करुनी तांकां मातशी जोड. करुनी तांकां मातशी जोड. जावनी तेंची तडजोड. आयज मारल्या तुका वड. आयज मारल्या तुका वड. बंद कर पयशा खातीर तुजी ही रड. बंद कर पयशा खातीर तुजी ही रड. तांकां सतोवपाचें सोड. तांकां सतोवपाचें सोड. भाई तांकां सतोवपाचें सोड. भाई तेंच्या बायलांचो श्राप घेवं नाका. भाई टॅक्सीकारांच्या बायलांचो श्राप घेवं नाका. तेंच्या दुखाचें कारण जावं नाका. तेंच्या भुरग्यांचो श्राप घेवं नाका. तेंच्या मेहनतीचेर आडवो येवं नाका. तेंच्या मेहनतीचेर आडवो येवं नाका. बंद कर हें तुजें. दी म्हाका दी म्हाका दी म्हाका दी म्हाका. वयता थंय हात फुडें करूं नाका. भाई वयता थंय हात फुडें करूं नाका. अशें आमच्या लोकांक सतोव नाका. अशें आमच्या लोकांक सतोव नाका. 27 तुका घरा बसोवपाक लाव नाका. 27 तुका घरा बसोवपाक लाव नाका. देव बरें करूं.